पॅरेबल्स ऑफ द गॉस्पल्स हे पुस्तक बरयणार एक काणी सांगता. एक सदांच काम करतालो मनीस आपले दिसाचें काम जाल्या उपरांत बाजारांतल्यान वयतालो. बाजारांतल्यान वयता आसतना ताका एका शॉपाचेर एक सोबीत सुंदर सेरामीक वाज दिश्टी पडलो आनी तो वाज घेवंक ताची खुशी जाली. तो वाज विकत घेवन तो घरा गेलो. घरा व्हरून ताणें ताच्या रुमान खोलींत दवरलो. पूण तो रूम ताका सगळो मेळ्ळो आनी हळशीक दिसूंक लागलो. रूम ताणें साफ केलो आनी पेंट केलो. ताचे उपरांत ताणें जनेलांक बरें सुंदर कर्टन घातलीं. त्या उपरांत सगळे रुमाचे फर्निचर, मेज, कदेलां, आलमारीस सारके करून पॉलिश करून घेतली आनी रूम एकदम सोबीत सुंदर दिसूंक लागलो. नवो रूम दिसूंक लागलो. तेच भाशेन सांत पावल म्हणटा आमचें जिवीत स्वर्गार गेल्ल्या जेजूच्या पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचें जिवीत जावन आसा. पुनर्जीवन जाल्लो जेजू आमच्या काळजान मनान आसा. तर आमचें मेळ्ळें जिवीत, संवसारी जिवीत ताचें परिवर्तन कर म्हणटा. पयस करात. जें तुमकां देवा पासून पयस दवरतात तें काडून उडयात. देवाचो मोग, पेल्याचो मोग करूंक तुमकां अदीक मदत करता, आदार दिता. तसल्या तत्वांचेर, वस्तूंचेर, मनशांचेर तुमची नदर आसूंक जाय. शुभ वर्तमानांतून तेंच जेजू सांगतात. ते ऑपोजीट न्हय. गरीब ती सुभागी उपरांत ती कुशाल बरीत आसतलीं. देव जावन आसतना जेजू देवाचो पूत जावन आसतना ताणें आपलें सगळें जिविताचें परिवर्तन केलें. ही एम्प्टीड हिमसेल्फ टू बिकम द सन ऑफ गॉड. सगळो पावर नासो केलो आनी मनशाच्या जिवितान तो आमकां मेळ्ळो. खुर्सार ताणें आपलें जिवीत अर्पिलें आनी ताची संपूर्ण जिवीत ताका देवाताय मेळ्ळें. देवान ताका आपल्या उजव्या हातार बसयला, सगळ्या संवसारा सर्गींचो राजा. सो आमी रुदन करता, कश्ट करता ह्या संवसारान, मागणें करता आनी जिवीत जियेता. ताचें फळ जावन आसा सासणीक जिवीत. सो देवाताय आमकां पूर्ण जिवीत मेळटलें. तो सदांच्या जिवितान पयलो जागो, पयलीं चिंतना देवाचेर दवरली जाल्यार दुसरें सगळें जिवीत सारकें तारयार पडटलें. हेंच सांत पावल आमकां सांगता. आनी सांत आगुस्तीनूय म्हणटा ताचे जिवितान सगळें मेळ्ळें आनी जुनें जिवीत कशें ताका दिसतालें. पूण जेन्ना जेजू ताच्या जिवितान आयलो ताचें परिवर्तन जावन तो नवे रोचना जालो. देव जिवीत ताका अनुभवूंक मेळ्ळें आनी सर्गीचें जिवीत ह्या संवसारांतूच ताका अनुभवूंक मेळ्ळें.